भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचनो जण एकल्यांक आज एक आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमचो दीस आज जण एकल्यांचो आशीर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपे असो सांगते. आयसाया 45:2-3 देव आमच्या मुखल्यान वेतालो. आज आमच्या मदीं सगळे दोंगर तो समतोल करतालो. काश्यांच्या दारांची पूड करतालो. लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. तसलो आमचो देव आज तुझ्या आणि म्हज्या मुखल्यान वेते आसा. त्या देवाक अर्घ दिता आसतना ही बासुणी आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा आनी तुझ्या रुतानाचे दीस सोंपतले. आयसाया चॅप्टर 60:20 आयसाया चॅप्टर 60:20 आमकां उतार म्हणटा गी आनी तुझ्या रुतानाचे दीस सोंपतले. तुझे रुदान देव आज पयस करतलो. आज आमी कितलो रुदान करते ना होगी कितलो लोक आज आमी खंतीर ना होगी कितलो लोक आज पिडे ना होगी. आज देवाची परजा न्ही गी आमी. इस्रायल लोक इजिप्त गांवांत तूं रुदान करता आसतना देवान तांचे मागणे आयकले आनी मोयचे एक त्या स्वते धाडले. आज उतार म्हणटा की तुझ्या रुदानाचे दीस आज सोंपयतलो. त्या खातीर जेजू क्रिस्त आमच्या मदें आयला. जेजू आयला. जॉन 3:16 आमच्या रुदानाचे दीस सोंपोवच्या खातीर कित्याक म्हणल्यार जॉन 10:10 म्हणटा की एकलो हर एक दिसा आमकां देवाच्या मोगान विंगड करून आमकां कश्टान घालता तो जावन आसा देवसार. हर एक दिसा आमकां नास करूंक पळोवन आसा. आमकां देवाच्या मोगान मेकळे करूंक पळोवन आसा. देवाची कृपा अनुभव करन अशें हर एक दिसा नकारात्मक चिंतन आमच्या मोतीन घेवन मोतीन घालून आमकां देवाच्या मोगान मेकळे करता. बट आज उतार देवाचे म्हणटा की आज तुझे रुदानाचे दीस सोंपतले. तुझे रुदान तुझे तन पयस काडटलो. कित्याक आज तुझे रुदानांत हांव तुका मेकळे करतलो. परतून आमकां म्हणटा की पळया जफानिया चॅप्टर 3:15 पळया. जफानिया प्रवादी पुस्तकांत 23:15 आमकां म्हणटा की तुजेर पडलेले फरमान सर्वेस्परान पयस केला. तुझ्या दुस्मनाक तेणें पाटी धांवडयल्यात. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर
तुझ्या मोदे आसा. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर देव तुझ्या मोदे आसा. परतून म्हणटा की आज तुझेर आणखी विघ्ना येतली म्हणून भिरांतची गरज ना. तुझेर विघ्ना अनवरां येतात म्हणून भिरांतची गरज ना, कित्याक तुजो देव तुझ्या पक्षाक येता आसा. जफानिया चॅप्टर 3:17 आमकां म्हणटा पळया, सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा. जैत दितलो झुजारितो. इस्रायल पर्सां तांबडो दर्यो उतरोन पाश्चार जाता आसतना दोनी उदकाची वणटी इश्टल्या उजव्याक आनी दाव्याक रावल्ली. मगाचे न्हू जाल्यार पर्जा इस्रायलाची भियोंक ना, कित्याक देव तांच्या मोदे आसलो, देव तांच्या सांगात आसलो, देव तांच्या लागीं आसलो. त्या खातीर उदकान तांकां बुडोवंक जावंक ना. आयसाया 54:17 म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयचीच हात्यारां ती सुफळ जायनात. पातयेवया देवाच्या उतराचेर. आज देवाच्या उतराचेर आमी विश्वास दवरया. कोणे खंयची हात्यारां आमच्या जिवितान देवसरान घाल आमकां नाश करचे म्हूण चिंतला जाल्यार ती आमच्या जिवितान कार्य रुपी जावची ना, कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. तसल्या देवा अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी होगळसया, ताका आमी आराधन करया, ताका आमी आयच्या सकाळीच्या वेळा ताका आमी होगळसर म्हणया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, बापा तुका आमी दिनवासता, बापा तुका आमी वाकणटा. बघायचे न्हू आज आपुरबायेचे उतार आमकां आयसाया चॅप्टर 60:20 आमी जाणटली वाचचे एगडी बरं. या फुडें तुजो सूर्य अस्तमचो ना, या फुडो तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तुजो चंद्र ना जावचो तुजो ना, चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो चांचणीक कित्याक उजवाड जातलो. सर्वेस्पर तुजो चांचणीक उजवाड जातलो. सासनीक उजवाड जातलो. आज चंद्र आज सूर्य उदयाना जाल्यार आज तुजो उजवाड जेजू प्रत्येक तरेन जॉन 8:12 म्हणटा की आज तो जावन आसा खरो उजवाड जावन आसा. आज आमकां जिवीत लाभसो आमचो जीव तर जेजू जावन आसा. जॉन चॅप्टर 8:12 एगडी वाचचे आमी जो प्रमाणे शिकवतात. 8:12 आमकां आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणलो, परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. आज तर तूं म्हजो पाटलाव करताय तूं काळोखान सांपडा न्ही. आज अनेक आसा देवसार ताचो पाटलाव जर तूं करताय तूं सांपडटाय, कित्याक तो काळोखांची येता, हांव उजवाडांची येता. काळोखाची कामां नाश करचे खातीर देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. ह्या दिसा काळोखाची कामां, काळोखाची सकत, काळोखाची पदवी नाश करचे खातीर जेजू आज ह्या संवसाराक आयला. काळोख म्हणलो एकलो जावन आसा तो देवसा. हर एका दिसा पातकाच्या सवयेन आमची जिवीत तो पिडार करता. त्या खातीर म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 आमकां 15 म्हणटा, तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला. तुजेर पडला की ते फर्माण आसा ते सर्वेस्परान पयस केला. आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्त द्वारी सगळे फर्माण त्याने नाश केला आणि तुका आणि म्हाका त्याने सुटकाला पयला. आज म्हज्या मगचनो आमचे जिवीत जेजू परिवर्तन करूंक साध्य आसा. आज जावं फरक केदी एवढे कठीण आहे म्हूण चिंतलाय तुवें, जायतच ना म्हूण चिंतलाय तुवें. त्या खातीर म्हणटा पळया आयसाया 45:2-3 म्हणटा, हांवच तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो. आज तूं जायना म्हूण चिंते जावं फुरो, हांव तसली दोंगरां समतोल करतलो. येदो व्हडलो दोंगर तुज्या मुखार आसा आनी म्हज्यान जायना. आज भावार्थ तुजो जेजूचे दवर, तुजो भावार्थ त्या कुर्साचे दवर आस. ताचेर नदर लाय. देवाक साध्य उतार म्हणटा आज देव तुज्या मुखल्यान वेता आनी येदो व्हडलो दोंगर समतोल करतलो. काश्यांची दारां तो पूड करतलो, लोंकडाचे आडांबे तो मोडून उडयतलो. आज म्हज्या मगचनो तर म्हजो आनी तुजो भावार्थ त्या सुम्याचेर आमी दवरूंक जाय. तुजो आनी म्हजो भावार्थ त्या सुम्याचेर आज कांसोवंक जाय. तुजो आनी म्हजो भावार्थ आज दृढ करूंक जाय. केदेय व्हडले कश्ट येवं दी, केदेय व्हडले अनवरां येवं दी, केदेय व्हडली इरारां येवं दी, ह्या भयणीची टेस्टमनी आयकत आसतना कळटा की ताणें जण केलें, मागणें केलें आनी देवाक उलो मारलें आनी देवान तांचे मागणें आयकलें. आमचो देव आमचे मागणें आयकतालो.
फळ करता उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता दैविक तुझे Praise the Lord. God is good all the time. Love you, Jesus. A month back, my mother was diagnosed of colon cancer. She was having tumor on her intestine. It all happened out of nowhere, and it took us all by great shock. Since my family was always in prayer, each one of us were very strong in faith, including my mother, that God will surely take care of the situation. Everyone kept repeating God's word on a regular basis, which was given to us by Divine Mercy team. Our faith and belief being very strong in God, the final biopsy test result was out, and it declared being as the very first stage of cancer. Doctor was very much confident of the operation being successful. Operation was performed very successfully, and my mother today is back home in wonderful health and is now in a recovery stage. Everything happened within a month's time, and things were back to normal again now. Praise God always for this and many, many more wonders which He carries out in my day-to-day life. Hallelujah, hallelujah, amen. Praise the Lord, Brother Prakash आणि टीम. हांव पेलसे उलयतां न्यूयॉर्कांतान. म्हाका 2-3 म्हयन्या पयलें पांयाची दूख सुरू जाल्ली. मस्त म्हाका न्हिदोंकूय जायनासलें. दुसऱ्या दिसा हांवें म्हज्या येणीक सांगलें. तिणें तुमकां कॉल करून वर्ड ऑफ गॉड विचारकन गेलें. तिणें तर हांव ती आनीक म्हजी फ्रेंड्स आमी रिपीट करता आसल्या. थोड्या दिसांनी म्हजी पांयाची दूख बरी जाली. हांव काळजंतां, देवाक अर्गां दितां आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जाणिकले 5 पासून या आम्ही उत्सार या आणि 2 टेस्टमनी आयकुया.
Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परां तुंस मुझे दायज, तुंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हाका मेळिल्ल्या उपकाराक साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या भयणीक पोटांत फॅट लिवर आशिल्लें, देखून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन केल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें सदांच म्हणटालीं. 2 दिसांनीच पोटाची दूख गूण जाली. तशेंच म्हज्या पुताक एग्जाम आशिल्ली, पास जाल्यार साक्ष दिता म्हणली. तोय एग्जामान पास जाला. आनी म्हज्या मम्मीक गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले, तें आतां कंप्लीट गूण जाला. ह्या सर मेळिल्ल्या उपकाराक धन्यदेवाक अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर विस्नार देवाचे आशिर्वाद मागता. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजें नांव स्टॅनी. हांव दुबय जावन हांवें म्हज्या पुताक सॅमा खातीर ताका कॅनडा वचूंक युनिवर्सिटींत सीट मेळोवंक आनी ताका स्टडी परमीट मेळोवंक हांवें पिटिशन केल्लें ब्रदर प्रकाशा कडेन. आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच आमी रिपीट करनाशिल्ल्यान आतां ताका बऱ्या सीट आनी जावन तो बऱ्यान कॅनडा पावला. सो त्या देखून देवाक अर्गां दिता. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी गॉड ब्लेस यू ऑल. एक घडी आमची दोळ्यां आमी धांपया. आयचो दीस आमी सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. तो आमकां चलोवन व्हरतलो देव जावन आसा. एक घडी मागया. बापा, आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितल्या लोकांनी पेटिशनां घाला आनी हर एक दिसा यूट्यूब मॉर्निंग आनी लाईव्हाचेर कितले बाबडी चाट करते आसात, कितले बाबडी फोन करून आपली समस्या तेणी उसारला. बापा, तुझ्या दैवी सक्तेन आमकां जणकल्यांक बर बापा. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. आसवे बसयले हांव तुज्या मुखल्यान वेतालो. म्हज्या पुता भिया नाका म्हणून. पुता आसकावचें नाका, भिया नाका. हांव तुजो देव जावन आसा, तुज्या मुखल्यान वेतालो. बापा, त्या उतराचेर आज पातयेणी दवरता. बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आमी आराम करता आसतना बापा खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगाता येता म्हण तुवें बसयले. बापा, बापा आमच्या सांगाता ये, राव आनी आदार दी म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू दीस तुमचो जावं दी. देवाच्या उतराचे बळवंत चलो. एक उतार वाचा, ते उतार परतून परतून मोतीन धरा आनी तेच उतार तुमचे जिबेतल्यान भायर येवं दी. त्या उतरान आज तुमचो दीस बांदून हाडा. 25 विशेष मांडावळ जावन आसा. प्रत्येक तरां इन्फंट जिजस श्रायन भिकारण्या कट्टे त्या सुवातेर म्हज्या मगज साम पावलां रोमागराम बरयल्ल्या पत्राचेर विशेष 3 दिसाची रिट्रीट. येया व्हडा संख्येन कुटुंबां सांगाता आनी आराधना तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे घेवन येया. तरणाटे न्हू मोगाचे आनी वत्तायेचे आपण तुमकां येवकरिस्ता तें बळवंत जावं. येवकरिस्तान जेजू आराधना कर तुमचो फुडार नंदन जावच्या खातीर. त्या खातीर सुकाय नाका, सांगा एकामेकाक. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे 27, 28, 29 आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. दया करून ही रिट्रीट पेकोवणीची जावन आसा. त्या खातीर कावन्सिलींग आसतलें आनी कुमसार तिनी स्मिसाचें परिधान, आराधन, विशेष मागणे. त्या खातीर येया व्हडा संख्यान आनी सुमेची सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑक्टोबरच्या 30 तारखेर सेंट एंटनी चर्च वोकोला इंग्लीश प्रे ग्रुपांनी एक मांडून हाडले. हे मागणे जमा जावन आसा 7:30 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन ट्रान्सलेटींग कोंकणी, ट्रान्सलेटींग इंग्लीश जावन आसा. एकामेकाक सांगा. त्या सुवातले सगळे प्रत्येक तरां सोमाराच्या दिसा 7:30 ते 9 वरां ह्या आराधनान भाग घ्या. मोगाचे न्हू मागया आमी जण एकली एकामेका खातीर. तसो जेजू आमकां जण राखूं दी, सांबाळूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकूया.
हांव लवीना कासरोड जावन उलयतां. हांव एक म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. आमी घर बांदूंक आशिल्ले, तशें आमी एक लोनाक एप्लाय केल्लें. आमकां तें मेळोंक मस्त डिले जावन आसलें. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक एक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें सदांच रिपीट करनासलें. 2 हप्त्यांनी आमकां तें लोन फावो जालें. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. स्तुती, महिमा, आराधन, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी हांव देवा लागीं भोगताने मागतां ही साक्ष दिवंक मस्त लेट केल्ल्या खातीर. लीना मुंबई जावन म्हजे दिवेची साक्ष दिवंक आशेतां. ते मुंबय जावन दुबय गेल्ले तवळ चिक पडलें. पयलें डॉक्टरान कोवीड सांगलें, मागीर कळ्ळें ताका डेंगू म्हणून. ते हॉस्पिटलांत एडमीट जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें ताजे पासून मागूंक. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी मागून आशिल्ल्या तें बरें जावन घरा आयलें. ताजे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं. आर्गां दिजो, ओबलाप दिजो, स्तुती दिजो, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव बेंगलोरतान उलयता आसा. म्हज्या भोवजीक शुगर चड जावन पांयाचें व्हडलें बोट डॉक्टरान काडूंक सांगिल्लें. तें ऑपरेशन करून काडल्या उपरांत ताका व्हडलो सयत गाय जाल्लो. तो गाय आतां गूण जाला. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ली. ती हांवें सदांच रिपीट केली आनी म्हज्या बायेकी धाडली रिपीट करूंक. ब्रदर प्रकाशाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा आमचे पासून तो मागिल्ल्याक. आनी भोवजीचो गाय गूण जावन तो आतां चलता आसा. चलोंक आनी जाता आसा ताका मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक अर्गां दिता आनी वगळाप दिता. Hello, my name is Maria and I am from Abu Dhabi. I would like to give this testimony for my brother Peter and for my dad. My brother had a severe allergic cold and sneezing since last 6 years. We tried with many doctors and many medications, but nothing couldn't work. So in this year, in August 2023, I put it in petition to Brother Prakash and I received a word of God from Psalm 107 verse 20, Luke 17 verse 12 to 14, Luke 5 verse 12 to 13. Me and my entire family used to recite this word of God every day. Then within 3 months, we see my brother's cold has came to a very normal level without any doctors and without any medications. He's just reciting the word of God, and this never happened in last 6 years. I thank and praise God for doing this wondrous miracles in his life. My second testimony is from my dad. In the month of August, doctor told that my dad has to undergo the cataract surgery for both of his eyes. Since my dad is a very high diabetic patient, the surgery was quite risky. So on the same day, I put in petition to Brother Prakash and I received a word of God from Psalm 107 verse 20 and Luke 17 verse 12 to 14. Me and my family used to recite this word of God every day. By grace of God, my dad's both the eye surgeries went well without any post-op complication, and also all the reports were normal. I thank and praise God for doing these mighty miracles in our lives and keeping my family safe. I also thank Brother Prakash and his entire team for praying for us all day and night. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. And thank you, Holy Spirit. Amen.